विदिशा. आज म्हज्या मम्मा निधडाक कल्चर सॉंग 25 वर्सां सांगतात. हांव म्हजे भयण लियोना संगी व्हडतो संतोश पावतां आनी हो संभ्रम आसा करतां. तुमी आमचे संगी आयल्यार देखून आमी व्हडतो संतोश पावतां. हांगा आसल्या ह्या सदबाबांक धर्म भयण्यांक आनी तुमकां सर्वांक हांव मोगाचो स्वागत करतां. आज आमकां मस्त एन्जॉय करूंक जॉली करूंक आसा. तर आमच्या कुटुंबातर्फेन हे कार्यसलन व्हरून हांव आतां MC केविनाक अवकाश करून दितां. वेलकम टू ईच अँड एवरी वन ऑफ यू. 2 तारीख नव्या वर्साचो दुसरो दीस. दुसऱ्या दिसा मध्या दनपार जाताना आमी सगळीं सांगाता मेळ्ळ्या. पूण हांव चिंतला जाल्यार आमची आनी तुमची मुलाकात पयली म्हणिल्ली. देखून हांव तुका सुमेश सांग पयल्यान पयलें नवें वर्स मागता आनी तुका सगळ्यांक म्हणटा हॅपी न्यू इयर. हॅपी न्यू इयर. हॅपी न्यू इयर. देव बरें करूं. मोगाचें न्हू आतां कार्याक एक सोबाय जायचें. सोबाय जाय जाल्यार आमच्या सगळ्यांचें पार्टिसिपेशन खूब गरजेचें न्ही. देखून आतां आमी ती भितर सरचे पयलीं एक ल्हानशें सिंगींग प्रॅक्टीस करया. करया न्ही. तुमी सगळ्यांक जाय म्हाका. देखून एक सिंगींग प्रॅक्टीस करया न्ही. तुमकां 2 पदां करताली सांगता लिपची म्हणून ती म्हळ्यार जाल्यार हांव सांगताना म्हणचें आतां म्हणा एक फावटी प्रॅक्टीस करून मागीर आमी सत्त म्हणचें जायली. एक पद तेंचें बदलें हे तुजें सिंगता येता तुमकां तें बदलें म्हण एक फावटी म्हणा. सिंगता काळजाची तूं राणी मुझे निदेत लिल्ली कोताय निदेत लिल्ली लॅन्सी करया. जाय लिल्ली आल्या कारणान आमी लॅन्सी करया. आनी कशें आसता तें निदेत लॅन्सी जागतना लॅन्सी संभ्रम सिल्वर चिकलितली म्हणटात. आयज संभ्रम 2 जोड्यांनी विश्वासपणान जियेलो संभ्रम आमी म्हणटा. आयज संभ्रम देवाचो कायदो पाडून देवाचे दिसांत पोतार पावचो संभ्रम आमी म्हणटा. देखून हो संभ्रम आमी सुरू करतना हांगासर एक विभिन्न रितीची एंट्री आसतली. तुमचो सगळेस्ताचो सांगात म्हाका जाय कित्याक हांव तुमकां सगळी काणी आनी चिनी सांगता. 1969 1969 ऑक्टोबराच्या 4 तारखेर गंतागडींत एक सोलो जल्मालो आनी तो सोलो थंयच रावला पळया ताका पळया. आनी तो जल्मालो गंतागडींत वाडलो फुडफुडीत जालो सोबीत जालो आनी एक तन्नाटो जावन मोगाळ जालो. ताका ताळ्याच्या आवाजान हांगासर आमी भितर घालया. गंत ताळ्याच्या आवाजान मानस लान्स ह्या मानवाक करता. अशें तो मुखार येत आसतना ताच्या जिवितांत 1973 1973 जानेवारीच्या 15 तारखेर हॉस्पिटलांत एक चली जल्माल्ली आसता आनी ती जावन आसा जेस्सी. ताका जेसेंत आसले पूण ताका जेस्सी म्हणटाले. पूण ते तशेंच वाडून सोबीत आसतना लॅन्सीची बहीण रुबीन आसा न्ही ताजे ते फ्रेंड जावन आसता. ताजे फ्रेंड ते जावन आसता आनी रुफिना म्हणटा आले ते लॅन्सी म्हजी एकले फ्रेंड आसा पळय म्हणटा. आनी तो पळयता. पळयल्या उपरांत तो नाले म्हणटा. आतां कोण म्हणा म्हळ्या पळयल्या उपरांत तो नाले म्हणटा. ये तुझ्या सिंता म्हज्या जसिंता काळजाची तूं राणी मुझी ये तुझ्या सिंता सगळे गोपाल म्हज्या पोंडावर ये तुझ्या सिंता. आनी तशें जसिंता ताच्या लागीं येता आनी तो दीस आसा 1999 डिसेंबराची 30 तारीख ही दोगां लग्न जाता आनी थंयसर तांचे लग्नाचें जिवीत सुरू जाता. आनी सुरू जाल्ल्या लग्नाचें जिवीत हाताक हात धरून ते मुखार सरतात. आमी सगळीं सगळ्यांक ताळ्याच्या आवाजान तांकां स्वागत करचो.
मागीर जावन आसतना एकामेकाच्या वेगेन आसतना आमच्या जेस्टीचे कितू बॉल आले निदेन लॅन्सी सागताना लॅन्सी सगळ्यांनी रे दिसता म्हणून म्हजो लॅन्सी आल्ली गिल्ली कांडरे लॅन्सी एण्ण उडल बनून दुंडू आयन पुडये रे बाल्ली आणि तितल्या मोगान आसतना हाताक हात नासतना ओदे एक गॅप आसता आणि देव चिंता हांगा लागीं हाडली जाल्यार इट्स स्मार्ट हांगा दिचे म्हणून आणि नैनितालाच्या नैनितान कोण आसा न्ही थंड हवो आणि त्या थंड हव्यांत 21 मे 2025 तांचे मालगडे धू रितीशा चलवता रियोना चलवता आणि थंयसर तांच्या जिवितांत वगत येता आणि रियोना ताच्या कुटुंबाचे बाळ जाता सगळीचो हात तांच्या बाबा देता घट्ट गाड्याच्या आवाजान रियोना हांगासर आमी स्वागत करूया आणि रियोना खान म्हणून तिची कुटुंब आपुलबायेन आसता आणि तशेंच ताच्या जिवितांत ती मुखार येतात प्लीज मुखार वता आसतना मोगाची न्हू ती रायबरेली पावतात रायबरेली काल स्पेशल सकाळांत जाल्ले प्रमाणे सोनिया गांधीचे क्षेत्रांनी कितें आणि सोनिया गांधी मेळ्ळी की ना की कोण ना म्हाका पूण तांच्या जिवितांत आनी एक भुरगें येता आणि तें आसा रितीशा आणि ताका आमी मोगान स्वागत करता ताळ्याच्या आवाजान आमी ताका मोगान आपोवया ह्या माटवार आणि 25 वर्सां ताच्या लग्नाक समजात आणि त्या वेळार ते म्हणटात कितें जाय एका कुटुंबात मोगाची भाय इलो मोग इलो राग ती लढाई हे सगळ्यांतली दोस्ताई आणि ते सगळे पद केलेला परफेक्ट पद या जोड्या केल्ले आसा पूण आज एक अपूर्वाचे जोडे जावन एक अपूर्वाचे कुटुंब जावन 25 वर्साचे सिल्वर कपल जावन आमचे मदती उबे आसा तर आमच्या सगळ्यांना घट्ट ताळ्या सहवास तांकां दिवया रासोलास पाठवया कांग्रॅच्युलेशन्स दिवया कांग्रॅच्युलेशन्स टू यू नॅन्सी अँड जसी तुमच्या लग्नाक उत्सवाचे रासोलास पाठयता मोगाचे न्हू हांगासर देवाच्या मंदिरांत आणि देवा मुखार परत एक फावटी बसून तांचो मान घट केल्ल्यान तीर केल्ल्यान अर्घां दिल्ल्यान आशिर्वादाचो शिवर ती मागून आयल्यान पूण ह्या वक्ता कार्य मंदर सुद्दां पयले हांगासर अशें सगळीं आसा ताका मुखार आपयता आनी हांगासर ताका सांगा दिवची विनंती करता एक मागणें करून एक आशिर्वाद दिवन तांकां हांगासर परत एक फावटी एक मागणें शिकून आशिर्वाद दिता सर्तीच्या बाबा आमी तुका दिवू आसता अर्घ दिता लॅन्सी आनी जेसी सोडे 25 वर्सां आनी लग्न संस्कारांत तुवें एकवट आयली आनी आज 25 वर्सांच्या कुटुंबा जिविता खातीर तुवें अर्घ दिता आसतना सगळ्या तूं ताचे मदें आसून ताका सांबाळलें जतन दितली आनी आज ती तुका अर्घ दिता ह्या दिसा खातीर आनी ह्या संभ्रमा खातीर आमी तुका अर्घ दिता सौम्या खंयच्या दिसा आनी मुखल्या जिवितांत तूं सदां येत आसून ताका तूं राख जतन कर जें कितें तुका भावार्थान पातयेन तांणी क्रिस्ती जिवीत जियेलां तें आनी मुखार समाधानान शांतीन मोगान वायपासान सोडतले जियोंक तूं ताका फळ कर रुपेड्यो संभ्रम भांगराळो सावन म्हणून आसतना मुखल्या दिसांनी तूं आसून ताका सांबाळ हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सगळ्याचे केले मागणें आतां ह्या संदर्भात सर्व मागुया आमच्या बापा श्रीच्या तुझ्या संवसारांत आमचो दिसपडटो त्रास कधी आनी आमी आमचे सगळ्या खुशीता शांती पातका आनी आमकां ताळमेळ पडत मोरग्याची माय तिची ससाय सदा आनी त्या म्हाका आसा तिचेर मजा आसा मजत आसा देखून मोग
मजत आणि बगला जी ससाई मागिया नमान मरे पेपर प्लेस दिले संगता सव्यांत प्रस्तुतियों ससरी मार्ग जेजो Yon beri George mai mau piang ka ternet ka atan yang sama macam. सर्व तुमचं उजवाती या जोड्यातली या उत्माताई barang सरस्वर तुमचे सभासो सरपददार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा या सगळ्यांचे या कुटुंबाचे ताची शुभाम आशीर्वाद होतो संतोषाचे मोगाचे सोडजडीचे आणि जैताचे जीवित सर्वोत्तम तांकां भोग करू आमेन. देव बरें करूं. फादर रोनाल्ड तुमकां सुमेश तामची बसका स्विकार करा. हांगासर सर ह्या जागाक हांव मुखार आपयता. तुमी देखील मानेस्त्रांचे आनी जेसी सांगता एक तस्वीर काडची तांकां पेसांव दिवचे शुभाशय पाठोवचे तुमकां देखील मुखार आपयता. फादर फ्रांसीस क्रास्ता विकार लॉरेटो ब्रिगेड आमचे मदें हजर आसात. फादर जेसन मोनिस प्रिंसिपल लॉरेटो CBSE स्कूल ताचे ते हजर आसात. तांकां आमी मोगा स्वागत करता. त्या बदले त्या पोतार आसात फादर गिरीश मोरस शिव मोगार डायसिसाचे तांकांय आमी मोगार स्वागत करता. फादर प्रकाश लोबो कबचिन हांगासर हजर आसात तांकांय मोगार स्वागत करता. आनी तशेंच फादर रोनाल्ड डिसूजा कंडलगड्डेचे विकार तांकांय मोगार आनी मानाचो स्वागत आनी तशेंच देव बरें करूं म्हणटा. आतां हांगासर आसच्या सगळी ह्या जागांनी मोगाची काणीक जावन सिल्वर कपलां लावन रुपया कपलां लावन मोगाचो फुलांचो तुरो स्विकार करच्याक हांव विनंती करता. देव बरें करूं. सगळ्या जाग्यार हांगासर म्हणटना वाड्या सुकुरकार मानेस्तर जेराल्ड मॅनेजर्स आसा तुमी देखील मुखार येवचे मोगाचो मान कुटुंबा तर्फे तुमी स्विकार करचो. देव बरें करूं. सर ह्या जागांक घट्ट ताळयांचो आवाज आमच्या ह्या जागांक दिवचो. आमचे सगळ्यांना थोडो वेळ आसतले आनी आनी दादल्या मनशाक तुमी सोबी दिसता म्हणा सोबी दिसना म्हणा कालय म्हणा ते कॅर करना कालय म्हणटा तेच्या आंकली घेतच्या दाडा पडू न्ही पळय पूण स्त्रियेक दाडे तांकां आमी बरें दिसता म्हणूंक जाय की ना जाय. तर आतां जेसी बाय सोबी दिसतना जेसी बाय हांगासर वस्तू जावन आसात ते तुका तांचे पैकी कोणे सोबी दिसता म्हूण सांगाचें म्हूण तुका आसा कोणे सोबी दिसता म्हूण सांगाचें म्हूण आसा तांचें नांव सांग तांचें नांव तुका सांगयता कोणाचें नांव सांगता ताचेर सांगयता कोणे सोबी दिसताचें म्हणाचें तुका एल्सी म्हणाचें गे एल्सी खंय आसा एल्सी म्हणाचें गे सकाळचें नांव तुवें सोबी दिसता म्हणाचें गे कोण्या Bombay, so we are looking very pretty, Jessie. Really, I don't have words to say for that, and I wish all the best for both of you. Thank you. तुला मराठी येते का? येते ना? मराठीमध्ये बोल ना. मला येते तू बोल. अच्छा मी सांगते, आमची जस्मी आज खूप सुंदर दिसते. तिच्यासारखं इथे कोणच नाहीये आणि असलं तरी वाईट वाटून मिळणार ना पण आज तीच चांगली दिसते. पण मराठी बद्दल तुला भारी सुविधा कोंकणी बरी but still I will say thank you for that and really you are looking so beautiful so gorgeous पण लंच रेडी पडे आपण बरं गेले तू सुबे दिसताय मामला बरं गेले वय दिसता काय आता म्हणलं जातं पटना बदल बस तसे तो भारी सुबे दिसताय That's so beautiful. बघायचे लोक कशी जातात तुमका तुम्ही पळून तुमचं बाकी झाल्या कसे तो दाळे सावध दिले सुबी दिसता जस्सी आणि त्याच्या सांगता सुबी दिसता लंसी आपण बायची चिनी तुमची आणि त्याच्या सांगता असात
तांची भुरगीं आनी ती भोव आपुरबाय दिसता फुल सिल्वर आसा जाय एक काम करया आमी सप्रम सिल्वर जुबली सो आनी केक सिल्वराची आसा पूण त्या दिसा एक स्वीट केक आसली ती गोडशी केक ती गोडशी केक केल्या उपरांत जायती गोडसां ताणी भोगल्या जिवितांत न्ही जायती गोडसांनी आसली न्ही कस्ती आसले दुखी आसले संतोश आसलो मोग आसलो आनी तक्कडी फूड करून ती आतां कशें पावले जाल्यार परत एक पोटी त्या कशें केका करतात आनी जिवीत सगळं पैस्तावून इस्रायलाच्या गावात आयच्या कार्यानिमित्त म्हणतो आयला पुट मासो मोगासो आप तुम्ही करतो आणि हांगासर शांपेन ओपन करता काय सांगो काय इस्रायलला काय मेसेज आहे मेसेज इतलेच आसा as Pastor said you both are looking great congratulations to you for your silver jubilee thank you yes Mr. Robert Lobo is going to open the shaman so I request you to proceed बरे आशुच्याक एका माणूस ताकदाने बसला आणि तो माणूस लॉरेंटो पिर्गेचो आणि लॉरेंटो पिर्गेच्या हर एका व्यक्तीक ए टू झेड ताचे विशयान गोत्ता आणि सगळ्यांक मोग आसो आणि तो सुमान आसो व्यक्ती तो जर तर या कुटुंबात बरें मागोवंक आयला जाल्यार आमी सगळ्यां म्हणटा हांगासर लंच आनी जस्सी ह्या गांवांत रावतात लॉरेंटोची ती जाल्ल्यात लॉरेंटो पिर्गेची ती लागशी जाल्ल्यात देखून आज लॉरेंटो पिर्गेची रिगेची लागशी लासो तूं व्यक्ती ताणें बसला लॉरेंटो सो आदलो उपाध्यक्ष जावन
कार्यदर्शी जावन कातोलीक सभेचो अध्यक्ष जावन खरी एका क्षेत्रान जायतो वावर केल्लो जायती सेवा दिल्लो मानेस्त तो प्रस्तुत आमचो लेन्सी आनी कातोलीक सभेत आसा तोय कातोलीक सभेत आसा आनी मोगान आनी मानान आज तांणी ताका आपयला देखून हांगासर तुमच्या सगळ्याच्या नांवान हांव ताका मोगान मुखार आपयता आनी तो जावन आसा मानेस्त वॉल्टर नोरोन्ना. तुमच्या समेस्ताच्या ताळ्याच्या आवाजान हांगासर स्वागत करता मानेस्त वॉल्टर नोरोन्ना हांकां. मोगेशनो सोमेस्तान तुमकां बरो दीस. आमच्या समाजांत आमच्या सोपान आसतना थोडे संप्रदाय पडटा आनी त्या संप्रदाया पैकी आदी अभिनवाकान भलायकी मंत्र्याची वळख करपाचें सहज आनी त्या अभिमानान MC केविनान म्हजी तुमकां वळख कर दिल्या. तुमकां म्हजी वळख आसा तरी ताणें म्हजी वळख कर दिल्या. केविन तुका देव बरें करूं. आज हांगासर दिसाक येतना हांव कितें घडये आयलो पूण हांगासर उलयता आसतना म्हज्या एका हितेशीरपणान आज दिसाच्या वेळार आद्र्या बांगर लॅन्सी आनी जेसी विशयांत भारी भयंकर सांगलां मस्त सांगलां म्हणून हांगासर केविनांनी कार्य सुरू करताना तांचे विशयान मस्त सांगलें तर हांवें कितें सांगचें सांगलें सांगचें ताजे म्हाका तुमी सोंसून व्हरा लांब जाल्यार बक्षिया सांगलें आनी बक्षिया. माणेस्त लॅन्सी वेगस आनी तशेंच माणेस्त जेसी वेगस आज तांच्या लग्नाचो रुपयोत्सव ती आचरण करतात. ह्या संतोशान वाटेले जावन आमी सर्व हांगासर जमले आसता पयल्यान पयलें तुमच्या सोमेस्ताच्या नांवी जेसीक आनी लॅन्सीक तांच्या लग्न रुपयोत्सवाच्या उल्हास पाठयता. लॅन्सीक जेसी कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू यू. शुभाशय तुमकां. तांच्या लग्नाचो दीस डिसेंबर 30 तारीख पूण 30 तारखेर तुमकां बरो फुरसत नाचल्या खातीर ताणें हें कार्य आज दवरलां. ताच्या बऱ्या मनाक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आतां 25 वर्सां काजार जावन जाली. त्या 25 वर्सां पयलींचें जिवीत कशें खंय तर आमी आयल्यार गोशा लॅन्सी कोरून जेसी कोरून म्हणून आमकां सगळें समजता. बेलतागडी फिकजीच्या सेबेस्टियन आनी फ्लोरिंग वेगस हांच्या कुटुंबांत लॅन्सी 1969 इसवेच्या ऑक्टोबराच्या 4 तारखेर जल्मलो. केविनान तें तुमकां सांगलो. ताच्या उपरांत तो व्हड जावन येता आसतना ताचें हायस्कूल शिकप ताणें बेलतागडीन केलें. ताच्या उपरांत तो लखनौ पावता. लखनौत थंयसर तो PUC केल्या उपरांत 2 वर्सां दुबय वचून थंयसर तो ताची सेवा दिता आनी थंयसर तो दुबयत आसतना भोवशा दुबयच्या की म्हजो गांवच भारतच बरो म्हणली भोगना ताका येतात आनी ताच्या सवय आपूण एक शिक्षक जायते म्हणली ताची उत्पादाचे ऋतू मुता जाता आनी त्या देखून तो भारताक येता. उत्तर प्रदेशांतल्या कानपूर युनिवर्सिटींत तो ताची BA BEd संपयता आनी थंय ताच्या उपरांत रायबरेलीच्या सेंट पॅट्रिक्स कॉलेजींत तो शिक्षक जावन वावर दिता. हें ताचें एकाडेमीक कॅरियर तर जाल्यार हांवें जेसी विशयान वचचें पडटा सांगचें पडटा. जेसी हॉस्पिटल बेकरीच्या मार्सेल आनी आपोलिन मेंडोन्सा हांच्या कुटुंबांत 1970 आनी 3 इसवेच्या जानेवारीच्या 15 तारखेर ते जल्म घेता. जेसीनी आपल्या गांवांत आपणें शिकाप सोडलां. कॉलेज शिकाप जाल्या उपरांत ते मुंबय पावला. थंयसर 2 वर्सांचो वावर केल्या उपरांत त्या दाडा सिंगापूर म्हळ्यार आमकां बारीक आशा आनी त्या आशा उर्बेन आनी आपल्याचें कुटुंब उक्ता करचें म्हणल्यार उर्बेन जेसी सिंगापूर उरता. सिंगापुरांत 10 वर्सांचो वावर केल्या उपरांत
तेसी पुरो जाले की ह्या दुसऱ्या गांवां या म्हणून ताका बकले कळीत ना ते फाटी येता आनी थंयसर एक वर्स भायरीन आनी ताच्या उपरांत एक वर्स सायप्रस तें काम करता. सायप्रस काम केल्या उपरांत सायप्रस बारीक युवासो गांवठी ताजे सायप्रस म्हाका नाका लँडसीक असो गांवांत आसा ताजे हांव सायप्रस सोडटा व्हडल्या त्या उर्बेन ते फाटी येता आनी थंयसर ताच्या उपरांत ते इस्रायलाक वावराक येता आनी थंयसर येदोळसर 10 वर्साचो वावर ताणें इस्रायल केल्लो आसा. अशें आसतना थंडी जावन जेस्सी आनी लँडसी तांचे कुटुंब सुदासून वतात आनी तांकां देवान आशिर्वाद दिला म्हणून हांवें सांगलें. लँडसी कडेन हांवें विचारलें तुमी लग्नाक बेसान एक पडटना तुमचो ध्येय कसो आसलो म्हणून ताणें लँडसीन म्हाका दिल्ली जाप एक बरें एक बरीच कुटुंब रुपीत करचें म्हणली आमची आशा आनी आमचो ध्येय म्हणून ताणें सांगलें. खंडीत जावन त्या ध्येयान तो सुपर जालो म्हणून बघता आनी हाचो फळ जावन तांच्या कुटुंबाक दोगा भुरग्यांचें देणें देवान तांकां भाव केला. पयलें जावन आसा लियोना ते फर्स्ट सेंट एलोसिसन सेकंड डिग्री करून आसा. दुसरें नितीशा वेलकम केलें ताका पळयलें ते आमच्या कार्मेल कॉन्वेंटांत PUC शिकप शिकून आसा. ओशा कार्मेल सर्वीन नितीशाक तिचे ते वाटल्यार आमकांय संतोश तेंच तुमकांय संतोष तशेंच जावं. आतां आज लग्नाभ्यास लग्नाभ्यासाचो रुपयाचो आचार करता आसतना तांचेर सांगलां दोगांय एकामेकाक पेयी भेटली. आतां कोण सांगलें फिनान म्हज्या फ्रेंड आसा म्हणून सांगलें एकामेकाक भेटली. ओशा तुमी पळय आमी आसले आदल्या पयली लँडसी मारलेलो उंच जावन दिसता आमी बारीक थोडे लांब थोडे बारीक आसा पूण लँडसी गुंड करून जावन आसो एकलो मात म्हाका बघता ओशा लँडसीक पळयत आसतना जेसीक हाच्या की वतो दुसऱ्या शगुनानी दुसऱ्या पर्सनल्सो म्हाका नवराची गरज ना वर्स पुरो म्हणून ताका दिसलो आनी तशेंच जेसी पळय जेसी ओशा आज आमकां कळीत आसा ते 1000 रुपयाचो आचार करता जर तर ते खंयसर दुसऱ्या जाग्यार आमकां उडोवंक घातिल्ल्यान जर तर पळोवंक मेळ्ळें जाल्यार कोणेय ताका तुका 10,000 जालां आनी दिसाची एक संभव आसा. तशें जावन ती तशें जेसीक लँडसीन पसंत केलें आनी 1999 इसवीच्या डिसेंबराच्या 30 तारखेर लग्नाक ती लग्नाभ्यासांत एक पडली. लग्नाभ्यासांत एक पडटना मनशाक एक कितें आसता एक धोरण आमी म्हणटा सेवा आमचे थंय आसा जे पयलीं दोगांय थंय आसा आनी ह्या सगळ्याचो फळ जावन लँडसी एम्बेसडर आमच्या इगर्जेंत क्रिस्मसाचो एक सेवक तो जावन आसा. तशेंच हातूंत तुमकां सांगलें हातूंत प्रस्तुत उपाध्यक्ष तो जावन आसा आनी ताच्या सवय आमच्या बरें इगर्जेच्या देवकृती आयोगाचो सांगोय तो जावन सेवा दिता. लँडसी असो तर जाल्यार जेसी इस्रायलान वावर करता थंयसर 10 वर्सां ताची संपली म्हणून आयकलें पूण तें ताच्या वावरा सारकी आपल्या गांवांत आसच्या दुबळ्या धाकट्यासो हुस्को आसा. थंयसर एक संघटन आसा एक ट्रस्ट आसा आनी ताचो वडील बाब संतोष म्हणून आमी जाणाव. बाब संतोष आनी ताचे सगळे हुद्देदार जावन त्या संघटनेचे जेसी आपल्या गांवांत आसच्या दुबळ्या धाकट्यांक लँडसीच्या शिफारशी वयर तांकां एक आर्थीक उदरगत की ताची दुबळ्यांचो मोग करची हाची एक ती सेवा असो तो स्वभाव ते दाखोवन आसा. त्या देखून जेसी तुका आमी हॅट्स ऑफ म्हणटा कॉंग्रेच्युलेशन तुका परते एक फावटी. जर तर तूं परते आनी 10 वर्सां काम केल्यार आमच्या आनी थोडी नांवां हांव घेवंक शकता कित्याक तुवें मोणकेर म्हजी विनंती. अशें थोडे आमच्या मदें आसतना पयलें कितें म्हणटाले आमी सुब्रमण्याची जोडी म्हणटालो. आतां सुब्रमण्य कितें जोडी उणी जाल्यात थंयसर जात्रेक म्हणटा षष्ठी आतां आसा तरी पयलींचे परी ती शोभना म्हणटात. तर ह्या जोड्याक अशें म्हणजे सुब्रमण्याची जोडी म्हणून हांव म्हणून बसना तरी हिंदीन म्हणचें जर जाल्यार पति पत्नी जैसी है वो बड़ी रही है ऐसी है.
म्हळ्यार ती कशी आसा तशीच त्या वेळार आज मुसरी ती एकामेकाक समजून एकामेकाक स्वीकार करन आसा म्हणून तो संतोश आमकां एक आज आमी अशें उलयता आसतना इतलो रुपी असो आचरण करता आसतना खंडीत जावन लॅन्सीचे आनी जेसीचे ह्या जागी सॉरी ह्या जारी जिवन यशस्वी जावन आमकां बघता तर ह्या जारी जिवन यशस्वी जायत जाल्यार कितें गरज आसा हें लॅन्सीक आनी जेसीक न्ही तर जाल्यार आमकां थोड्यांक कोणी तें गरजेक पडटलें म्हणल्यार कितें हांव तुमकां सांगता ह्या जारी जिवीत यशस्वी जायत जाल्यार ते 4 संगती प्रमुख म्हूण म्हाका बघता त्यो जावन आसात एक स्वार्थरहित त्याग दुसरो खरो मोग तिसरें सडधोडो आनी चवथें समर्पण हांगासर हे 4 गुण ह्या जोड्याचे आमकां दिसता स्वार्थरहित त्याग ह्या दोगांयतय तो आसा कित्याक म्हणून सांगल्यार लॅन्सी रायबरेलींत शिकोवन आसतना ती दिल्लींत वस्ती करणी आशिल्ली थंयसर तो कॉलेजींत शिकयता आसतना घरदार सांबाळलेलें जेसीन ताच्या धाकट्या भुरग्या सांगता थंयसर ताणें हांव काम करता म्हूण सांगितलें आशिल्लें पूण तो एक त्याग पयलें दाखोवन दिल्लो जेसीन ताच्या ल्हान भुरग्याक व्हड करता आसतना आनी लॅन्सी ती कॉलेजींतल्यान येतना काय हिवाच्या दिसांनी रमणी जाल्यार म्हूण कापी घेवन म्हूण हांव समजता ह्या खातीर तशेंच आतां जेसी इस्रेलांत आसा तें थंयसर जॉब करता ताचेर पयलें सिंगापूर आनी तें आशिल्लें तें थंयसर आसतना तांच्या दोगा बाळांक धाकट्या बाळांक आपणा संगीकान घेवन गांवांत तांकां व्हड केल्ली कीर्त आमच्या लॅन्सीक फावो जाता ताजे देखून दोगांयचो त्याग एकामेकाक ताळ पडटा आनी दोगांयच्या त्या त्यागा बरी ती जिवनाक तुमकां आमी हॅट्स ऑफ म्हणटा परत्यान कोणी तुमकां शबासकी विसारता त्याग आशिल्ले थंय खरो मोग आसा म्हणून ह्या जागा आमकां सांगता पयलीं म्हणटात त्याग आशिल्ले थंय खरो मोग आसा म्हणून तुमचे कडेन त्याग आसा खरो मोग तुमचे थंय आसा आनी तुमच्या खऱ्या मोगाची साक्ष दोगां बाळां चेडवां भुरगीं तुमकां देवान हो केला सोडधोड म्हणटा आसतना एकामेकाक सोडधोड करना तर जाल्यार थंयसर वोध वरण जाता म्हणटा लॅन्सी सांगिल्लें जेसी आयकना तर जाल्यार जेसी सांगिल्लें लॅन्सी आयकना तर जाल्यार खंडीत थंयसर वोध वरण जाता पूण तुमचें थंय कांय नांव जाना त्या खातीर तुमचें थंय सोडधोड आसा ही सोडधोड आनी कितें न्ही तुमच्या मुखार जिवनाक मुखार व्हरा म्हूण हांव तुमकां बोलो दिता आनी ती आसता लास्ट आखेरीक न्ही ह्या 4च त्या विशयांक आखरेचो समर्पण खंडीत जावन तुमी एकामेकाक समर्पण केलां आनी त्या समर्पणाचो गुर्त जावन तुमचे कुटांब तुमी गुता केलां तें उदरगतीक पावयलां आनी आज तुमच्या समर्पणाचो साक्ष जावन हांगासर तुमी तुमचो उर्गेचो आचरण केलां आनी हांव मातसो मेजता तो संतोश वांटून हाडूनच्या तुमी आपयलां तुमकां परत एक कोटी शाबासकी विसारता चुकले वाचन करता आसतना आमकां थोड्यांक खबर पडून चुकल्यो गरज आसा की पयशे आसतात ते पूण पयशे नासल्यारय चुकल्यो करीचे कसो बरो म्हणून आज म्हाका बघता हांवें आचरण करूं ना तरी आज म्हाका बघता चुकल्यो आचरण करीचे कित्याक करीचे म्हणून सांगल्यार हो चुकल्यो आचरण करतना हर एक जिवीत सुखाचें आसना थंयसर संतोशाचें आसना या आमी केले सगळे सबंद आसना थोडे सुखी करता ह्या चुकल्यो वेळाचेर हो सुखी घडल्याच जाल्यार काय आमच्या जिवनांत कोणें आसा जाल्यार त्या मुखल्या जिवनांत भरती करूंक आनी ते आमच्या जिवनांत वाडवड सोडून या वाडोवंक आमकां साथ जाता आनी त्या देखून हो चुकल्यो एकामेकार गरजेचो म्हूण म्हाका बघता जे कोणें चुकल्यो आचरण करूं ना भोवशा तुमच्या वेळेत आसतना तुमी चुकल्यो आचरण केल्यार आमकांय संतोश तुमकांय संतोश पूण तुमी आमकां आपयल्यार मान हांगासर आज विसावळाचेर आदाराक त्या वेळाचेर पोखले नवऱ्यांनी मोदी गंजार मदीं एकामेकाक बदलून आसा आजय कसली मुक्ती तुमी एकामेकाक बदलून घेतल्या हो सत्तेत आमी मोरा पर्यंत ह्या मुखल्या आमच्या एकजुटल्या अनुसार खंडीत जावन आमी एकामेकाक समर्पणान रावता आनी मोदी कशें एक रावन आसा ताका आरामणी अंत ना तशें आमच्या मोगाक आरामणी अंत म्हूण ना तो आमी
आमचे ते आसूं जाय आनी आमी तो करता म्हणून साक्ष तुमी त्या देव मंदिरांत उतराणी पुसारलो तरी तुमी मुखार तुमी ती जाहीर केला आमचो संदेश आमचे पळोवन तुमी साक्ष जाल्यात आनी आमकां तुमी अवकाश करून दिला ह्या खातीर तुमकां हांव शाबासकी पटयता. आज तुमी जुबली वाच्याचे जाणां कितलीं जाणां खुबशे चड जाणां येता मुलांची सुद्दां खुबशे आनी येतात आसतले पण निजम कितलीं जाणां आमकां सांगात पडयली आमी तुमच्या मुख्य जिवनांत तुमकां बरें म्हणटा जें कितें तुमचें फुडेंपण आसलें तें देवाच्या मजतीन तें भक्ती करून तो देव तशेंच आमची शारोतीन बऱ्याक मेळटा आशिर्वादान करून तुमचें जिवन तुमचें कुटुंब ही नंदन करून सांगून हांगा हजर आशिल्ल्या सोमेशकांच्या नांवी तुमकां हांव बरें करता आनी सोमेशकांच्या तुमकां बरें करता आनी तुजो हातांत तुमच्या हातान तुमच्या ग्रासाक लागून तुजो संतोश आशा करून तुमचे कडेन विनंती करता. देव बरें. स्वागत करता आमचो तुरो आसा तुमकां अनगोडमेस आतां ग्लास आमी दिना वळटेपण सांगतना जायत्या गांवांची नांवां सांगली की थंय आमी हांगा आसतले म्हणून ते आयकतना म्हाका सांफ्रांचे साबर असो उडास आयलो तो पयशिला गांवांत हांव सगळ्या आमच्या भारतांत कोण आपोस्तल भारत असो म्हूण नांव हाडीक जाल्लो न्ही आनी सदां तांची जिणी तशीच आसतना एक शॉर्ट नोट सांगता तेंच्या बरा गांवांत गेली ओके रायट आमचो लॅन्डस्केप कडेन जल्मालो रायबरेली पावलो रायबरेली हांव नायनिताल गेलो नायनिताल हांव दिल्ली गेलो दिल्लीत हांव दुबय गेलो दुबयत हांव रायबरेली येयलो आनी ते कडल्यान गोव्याकडे सेटल जालो. आतां जस्सी हॉस्पिटल जल्माले सिंगापूर गेले ताजो रायबरेली गेले रायबरेली हांव बॅरीत गेले बॅरीत हांव सायप्रस गेले सायप्रस हांव नायनिताल आयले नायनिताल हांव रायबरेली गेले रायबरेली हांव लॉरेटो आयले लॉरेटो हांव प्रस्तुत आतां इस्रायलांत आसा कितले लांब न्ही ओके सदां आमचो पुरो संवसार तरी पडून बरें जाला आनी आतां कितले गेल्यार असो बांद सुबीत उरला तें आमकां सगळ्यांक खुशी आनी त्या बांद उरतना जायत्या जाणांची केंसांव आनी केंसांव आसतली म्हूण आमकां भोगता देखून तांच्या काळजांत आसची भगनां आयकून देवाच्या केंसांवाक तांकां दित आसतना आमी तांचे सांगात संतोश पावून तांकां एक अवकाश करया म्हूण हांव चिंतता तुमचो अवकाश लान्सी आनी जस्सी दोन उतरां तुमची तो आनी हांव आमी जावन त्या दिसा दिल्ली विश्वासपणाचे उतर तिरासण्यान सांबाळून 25 वर्सां संपयल्या. ह्या 25 वर्सांनी आमकां आशिर्वाद दिल्ल्या देवाक आनी आशिर्वाद मागिल्ल्या सर्वांचो उपकार आठोवंक हांव तुमचे उपकार आसा. पयल्यान पयले आमच्या जिवितांत एकामेकाच्या सांगतपणान 25 वर्सां माया मोगान जियोंक फावो केल्ल्या धन्या देवाक अर्घ पाठयता. तशेंच आयच्या ह्या बागी दिसा आमचे पासर पवित्र मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या आमच्या पिरगतीचो विगार मानदीक बाब फ्रांसीस क्रास्ता तशेंच देवाच्या उतराचो नियाळ दिल्ल्या शिवमोगा दन प्रांताचो याजक मानदीक बाब विरेश मोरास तशेंच सात अटणी केल्ल्या सर याजक बापाचो काळजांत हांव उपकार बावडटा. तशेंच उपकार बावडटा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान वांटेली जाल्ल्या सर कोवेंताच्या धर्मभयणीचो प्रत्येकान कोवेंताची सुपिरियर सिस्टर एडोलीन तिच्या वक्त्या सहकाराक आमी आभारी जावन आसा. आमच्या कुटुंबान देवाधीन जाल्ल्या आनी आमच्या ह्या कार्याक सगळ्या राजांत बेसावा मागो लढिल्ल्या आमच्या आवय बापायचो तशेंच कुटुंबान सरिल्ल्या सर संदेच्या आत्म्याक ससनाचो विशय मागता. आमच्या लग्ना जिवितान देवान दिल्ले वखद बेने जावन आसा आमची भुरगीं रियोना आनी रितिशा. हर एक आमच्या ह्या जिवनाच्या पयण्यान ती ल्हानशी तरी ताणें दिल्ल्या वखद मोगाक आनी सहकाराक तांकां आमी सदांच आभारी जावन आसा. Thank you very much, Riona and Ritisha, for being a part of our life. God bless you. ह्या कार्याक आपुरबायेन डान्स करूंक सहकार दिल्ल्या
लवेटा तुमकां देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच आमकां वखद रितीन सहकारांनी सहकार दिल्या लैनाक लवेटा गोवियस हांकांय थँक्यू म्हणटा. तशेंच सर ह्या जगांत हांगासर येवंक आमकां बरें मागोवंक सहकार दिल्या म्हज्या मोगाच्या भावाक सुनील मॅडम सर हाकाय हांव थँक्यू म्हणटा. I would like to extend my heartfelt gratitude to my friends who have come from faraway places, especially friends from Israel. आमच्या वाड्याच्या गुटकारांक प्रतिनिधी तसंच आमच्या वाड्या घरांक देव बरें करूंक म्हणटा. ह्या घडयेक प्रत्येकान उडास काडटा म्हज्या भावा रोणीचो, कारण आनी ताका येवंक जावना. आय मिस यू रोणी. आयच्या दिसा पवित्र मिसाच्या बलिदानान मधुरपणान गायन केल्ल्या सर गायक मंडळीच्या सगळ्यांचो काळजांतल्यान उपकार बावडटा. मिसाच्या बलिदानान वांटेली जावन आमचे पासत बरें मागिल्ल्या सर कुटुंबादारांचो प्रत्येक जावन म्हज्या आनी लॅन्सीच्या भावा भयणीचो काळजांतल्यान उपकार बावडटा. आज आमचे कार्य आपण भायर रितीन चलोवन व्हेल्ल्या आमच्याच कुटुंबाचो मोगाचो सांगो जावन आसच्या मानेस्त केविन डिसोजा हाकाय आमच्या कुटुंबा तर्फे देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच आमच्या कार्याचें डेकोरेशन केल्ल्या आमच्या कुटुंबाचो लागशिल्लो सांगो जावन आसच्या विवियन तुकाय आमच्या कुटुंबा तर्फे देव बरें करूंक म्हणटा. जर तर कोणायकी देव बरें करूंक म्हणून विसरले तर म्हाका बक्षिया. सर्वांक एकाच उतरान देव बरें करूंक म्हणटा. ओ सॉरी एका व्यक्तीक हांव विसरले थँक्यू म्हणून. तो जावन आसा सोबीत दाट विशयांगार फाटल्या 25 वर्सांतान म्हाका आदर्सून सुदारसून मोगान म्हजे सांगाता काजरी जिवी जियेलो म्हज्या मोगाचो जिणये सांगातली म्हजो डार्लिंग हजबंड लॅन्सी. थँक्यू. जेसीन सर्वांचो उपकार बावडला आनी आतां हांवें जेसीचो उपकार बावडूंक जाय. कित्याक म्हणल्यार ह्या फाटल्या 25 वर्सां ताणें आमचें कुटुंब आदर्सून आनी सुदारसून गेलां. आमच्या भुरग्यांक बरी देख दिल्या आनी बऱ्या मोगान ताणें वाडयला. त्याग ताणें मस्त केला. ते इस्रायल पावता आसतना आमची भुरगीं मस्त ल्हान आसली आनी हांव कॉलेजींत शिकयतालो. त्या वेळार म्हाका मस्त कश्ट जाताले. तशें ताणें सांगलें आतां हांव इस्रायल आसा हांवें जोडलें पुरो आमच्या कुटुंबाक. तशें तूं रिजायन दी आनी भुरग्यांची जतन घे म्हणून. तशें ताणें तशेंच सांगिल्ल्याक हांवें जायत म्हणलें आनी आमी ते इस्रायल गेल्या उपरांत 3 वर्सां रावल्या. मागीर आमी आमकां बंटवाळाक शिफ्ट जाले. तशें आमकां बऱ्या रितीन ताणें सपोर्ट केला आमच्या कुटुंबाक आनी त्याग केला. त्या खातीर आनी वर्त्या ताच्या मोगा खातीर हांव तुका देव बरें करूंक म्हणटा. आलें पुरा बरोड आसलें आमकां सगळ्यांक कळ्ळें की ना. ताणें तें सांगलें देखून आमकां सगळ्यांक कळ्ळें तुमी कोणा सगळो उपकार बावडूंक जाय. कोणा सगळो मोग तुमकां आसा आमकां कळ्ळां. देव बरें करून तुमकां आनी प्रत्येक सावन जशें लॅन्सी हजार दिसा कोण उलयलें तुमच्या हजार दिसा तुरूत रावलो आसता कोण उलयलें तूं उलयलो न्ही. आज कोण उलयलें चडाच दिसता. हजार दिसाचें कॅरी म्हणजे लास्ट न्ही फक्त वाचताना कळटलें तुमकां. ओके आनी ताचे उपरांत चडाव बायल मनशांनी दिवलोचे म्हणटात तशें ना. आज तो कांय अवकाशान गेला आज उलटा गेला इतलेंच जावन दी. ताका आमी सर बरें मागीर आनी आतां जिवितांत सुखद जावन मागीर हांव आतां बघताना कशें म्हणटा चियर्स म्हणटाना अशें करया.
1 हांव 25 म्हणून वस्तू लांब जाता देखून आमी शॉर्ट करया 1 हांव म्हणटा 5 तुमी म्हणचे 10 हांव म्हणटा 15 तुमी म्हणचे 20 हांव म्हणटा 25 तुमी म्हणचे म्हणल्यार करेक्ट ऐकाचे 25 जाल्ले तक्षण आमचे सगळे ते क्लासाक उबारचे आनी ताका सर बरें मागचे आनी मागतना अशें म्हाका मुकली 25 वर्सां सुखाची जावं दी 50 वर्सांचो जिबले करून ताका फावो जावं दी करून एक मागणें देवाक पेटया आनी तुमचे मागणे खंडी जावन फावो केले हांव चिंता सो सुरू करया की Here we go 1 5 10 15 20 Cheers तुमच्या स्लो महिन्याचा क्लास मेस्ता दिसस खूप स्वीकार करते विद्यार्थी करता पहिले सावासना कामी दिवस तुम्ही बरे करून फादर तुमच्या आचरण करा आता अगस्त्य नवी आमेन सर्वपदार मोमकडा बाबा आम्ही या नव्या वर्षात पूर्वसाची यात्रिकां जावन या जुबलेच्या वर्सा आम्ही भायर तेंकला आणि त्याच प्रकार आज अनेक जुबले लॅन्सी आणि जेसी फाटल्या 25 वर्सांत तुवें तांकां एक बरें कुटुंबा जिवीत फावो केल्ल्याक विस्वासान माया मोगान एकामेकाक गौरवान सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेंत हर एका ती एकामेकाक एक काळजाची आनी एका कुडीची जावन ती जावन व सक्रामेंतांनी जोडून आज एक दाखल्या पर्यंत तांणी ह्या 25 वर्सांचे जिवीत ताणें संपयल्याक तुका आमी अर्घ दिता आसतना तांच्या नांवान आज कितें तें जेवण तयार केलां त्या जेवणाचेर तुजो दाराळ आशिर्वाद घाल ह्या जेवण सेवल्ले वरवीं आमी आणखी चड आनी चड माया मोगान जिवोवंक येवकोटान जिवोवंक आनी आमच्या कुडीक बरी भलायकी ताचे मरेपाक लाभशें कर आनी ताचे वरवीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचें सर्गीच्या राजाची बरी खबर आमच्या जिविता मरेपाक परगटूंक आमकां साकर जावं दी ह्या दोन परापरां आमी तें जेवण सोदता आसतना कोणाक साबार जाणांक जर तर हें जेवण आयच्या दनपारां फावो जावना जाल्यार साबार जण सकाळी काम करनासात तसल्या मनशाक उदार मनाच्या काळजाच्या मनशां तावन असलें जेवण फावो कर तांकां अशें तांचें जिवीत एक संतोषपरीत जिवीत जावं दी हें आमी मागता त्या क्रिस्तांच्या सुमया मरेपात बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. Here we go. So with the DJ Royal, here we go. Everybody, go down together. Everybody. And you walk, ladies and gentlemen, once again, put your hands together to the beautiful couple on the floor here.
So here we go with Rihanna and Ritisha for the beautiful comedy here. Oh yeah. Here we go. Yes. Oh, I see. That's a beautiful, right answer. तुमचे हात खाली नका काढू नका. Okay, so हात खाल्लेला दिला And the second one, and this question is given from by Rihanna सांगली सांगला. आता correct answer बघा हे दोघांना सांगला. तुमचे दोघांमध्ये झगडे सुरू करचे पडे. कारण असताना झगडे दिले. झगड सुरू करचे पडे. Oh, एकामेका सोड देऊ नका. एकामेका सोड देऊ नका. Okay, fine. Okay, right. आता रितीशचे सवाल. रितीशने सांगला. डॅडी आणि मम्मी आणि सांगला. डॅडी आणि मम्मी तुमचे दोघांमध्ये डायरेक्ट या सोर पहिले किस दिलो पडे. गुटान जाऊन पुरो आता पब्लिक जाऊन पुरो पहिले किस दिलो पडे. Oh, blaming each other. Okay, right. आता next question. ये लाइनर आणि सांगला. लाइनर रुबीना सोबत ने करेक्ट. लिओ सोबत. आता next question is सांगला. On 1999 December 30th 1999 रात्री रूमाच्या
बाकलाची कीड घाली कोणे राव एक मिनिट खाली सांगतो नाही ना म्हाका काही सांगत आसा तांच्या प्रश्न एकदा दिसत कोण बोलतो घाललो गेले लाईन तुका दिसत का काय पहिले पॉईंट घाललो म्हणून लाईन घाललो काय आता तुमचे समज ते तुमका लंच येते तुम्ही ना कोणे बाकला सो बोल्ट घाललो कोणे ते तर उलटा घालचं ओके राईट ओके आता रिमाचे सवाल तुम्ही दोघांही रांदतात नाही दोघांही रांदतात गॅस पण तू रांदता तो रांदता पण तुम्ही रांदले भुरग्यांक कोणाचे लायक जाता रांदता कोणाचे रांदता भुरग्यांक लायक जाता ही कोणाक ते रांदता कोणे रांदले भुरग्यांक लायक जाता नाका दुख नाका सो तू सांगू की तुला काय दिसता मग आज उडावून असता बस ब्युटिफुल ओके फाईन आता तुझे फ्रेंड कोणाचे फ्रेंड आहे आमच्या जस्टीचे फ्रेंड प्रिया निसारला तुमच्या दोघांमध्ये नाव घेताना तू आता सोडण्याची पिढा कोणाका गेलो सांगितलं नाव घेताना सांग तू सांग परत त्या तुम्हाला सोडण्याची गंमत झाले एक माझ्यात तू दुसरी भुरग्यांका तू आला तुम्ही भुरग्या कापायचे की आम्ही भुरग्या कापयणार आम्ही नका कापायचे ओके राईट ओके आता सुनील सारखा पहिले पोटलो जर जाल्यार काय प्रॉब्लेम जातले इन केस आता पोटलो जर जाल्यार कोणाक कष्ट जातात पोटलो जाल्यार कोणाक कष्ट जातात की कोणाक पोटलो जर कष्ट ओके ये कोणी करेक्ट आन्सर आहे आफ्टर लॉंग टाइम राईट and the final one last one ये क्वेश्चन विचारला रुफीना काला मला बघतो ना तुमच्या दोघांमध्ये मोठे सेंट कोर्सूचे की कोर्सूचे आमच्या जस्टिस आणि सेकंड आन्सर राईट आयला सो तुमका कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा मोगान तुम्ही असा थँक्यू फॉर दॅट यू कॅन आयच्या दिसा देवाच्या बेसावान परत एक कोटी मोदी सिंगाल्या आणि ती मोदी सिल्वर मुलींनी गेल्या आता मोगाचा जो दुसरो अवकाश येस आता पहिले लॅन्सलिक आशा आसा ताच्या व्हंकलेक सगळी गिफ्ट दिली म्हणून पळय ओके ओके ताच्या हातात एक प्रश्न दिसता ताच्या हातात तसेच एक सगळी प्रश्न दाखवतात त्यामुळे त्यामुळे असं तुमची आशा आसा लग्नाला सर तो आपण बाहेर ताका भागाला देते हा Just take a bomb you will give. Okay, shout, give a big shout. Okay. Oh, that's so beautiful. And that's एकामेकांना फुलांचो जेनो आदली बदली करता मग चलो परपळ फुलांचो एका दिसाक या दोन दिसाक उरता परपळ फुलांचो एका दिसाक या दोन दिसाक उरता पण तो बांधून नसो 25 वर्सां नाव तो चलता म्हणजे बाकी सुवाळ्याले पत्त्यान परपळची वाड करतात आणि नसर एकामेकाक ती मान करता पहिला अवकाश हांव जे सिकिता उपरांत ल्हानशी घातलो हियर वी गो मग चलो ताळयो घालता सगळ्यांचे कार्यकर्ते पॉपची ओके हियर वी गो पूरा संती आणि जीवाण करताना एक संगती जीवाण कधी देते ना करजे की ना कपडा तुम्ही दिले पडता करजे की ना करी जा ओके आता तुम्ही पळ्या तुमचं मोग पडते की जीवाण करायला किती ओके ओके आणि तुम्ही किती बरं आहे सांगला आर्टिफिशियल असो तुमचं जीव असो गौरव असो पुरा सांगला आणि की तुम्हाला किसी पण कोणची स्वतः
की म्हणे आपण गिफ्ट किस दिया म्हणे स्पेशल केस here we go come on very busy म्हणे कसं होतं म्हणे ओके सकाळी सांगा रेडी 1 2 3 oh come on that's so beautiful okay तुम्ही 2 मिनिटं बसा आवाज रिया जर कोणी म्हाका विचारते संवसारांतले बेस्ट जड खंयचे या कपल खंयचे हांव खंडीत जावन सांगता ती जावन आसात म्हजी मम्मा आनी डाडा आनी आज ह्या जोड्याची दूर जावन म्हजे आनी म्हजे भयणीचे नांवी दोनूच रावून हांव तुमच्या मुखार उबें आसा मम्मी आनी डाडा विशीं सांगचें तर सुमार आसा बट तांचे इल्लें सांगचें तर दोगांयक मस्त मोगाची ताणी दिल्लो इतलो मोग आनी सपोर्ट शायरी आमकां कोणें दिला आसतलो खंयचेय आमी सरल्या वेळार ताणी केदारणे ना म्हणलें ना सूख केल्या वेळार आमकां बरी वाट दाखयल्या डाडान जोर करतना सर्वांनी इल्लो व्हड जाता मम्मीन जोर करतना सर्वांनी इल्लो ल्हान आसता मम्मी आनी डाडान आमचे खातीर मस्त त्याग सॅक्रिफायस केला मम्मा वावरा खातीर इस्रायल येताना हांव 5th स्टँडर्डांत आसली आनी म्हजी भयण 2nd स्टँडर्डांत आमकां एक वर्स मस्त कश्ट जाल्या मम्मीक आसतना रावन आनी त्या टायमार डाडान एक बापूय आनी एक आवय सरोवर बरें करून केला डाडान म्हाका पयलें रांदूंक शिकयलें तशें आतां घरा आसतना डाडाक रांदचे कांय प्रॉब्लम ना टेंशन ना डाडा लायब्ररी स्कुलान शिकोवंक नासतना इस्कॉलाचें घरचें आनी आमचें म्हणटना मस्त कश्ट जाले तरी पूण डाडान आमकां बरेंपण पळयलां आनी बरेंपण वाडयलां आनी तितलेंच मम्मा ती सात एक कर काम कर आमचे खातीर ती वावरल्या भलायकी बरें घेतल्या वेळार कामाक येतली ताकी आमी बरें लायफ आसाचें म्हणून डाडा आनी मम्मान मस्त सॅक्रिफायस केला आमचे खातीर आमी बरें जायचें म्हणून आमी बरें शिकचें आनी आमी बरें अंताक पावचें म्हणून थँक्यू मम्मा एंड डाडा फॉर युअर लव केअर एंड सपोर्ट वी आर ट्रुली ब्लेस्ड टू हॅव पेरेंट्स लायक यू वी लव यू एंड विल ऑलवेज केअर फॉर यू मान आणि मोग दाखवला ओके ऑल टुगेदर विल से oh come on everybody yeah okay लंच बरें काम केलां तुवें रांदूंक शिकयलां बरें रांदता म्हणटा पूण तूं सत्ती बाप ताका करून तुका डॅडी गिरस्त रावता कशें शिकयलें म्हणून सर्टिफिकेट व्हडलें दिवंक जायना पूण तरी हांवें आनी म्हज्या भयणीन मम्मी आनी डॅडाक एक ल्हानशें गिफ्ट हाडलां तें तांकां लायक जातलें म्हणून चिंता
cielo es tierra y no te encontré. Y llega hoy tan de repente y da sentido toda mi vida con tu querer. Una vez ancha, una vecchiana, yo tu queste caje señorita, magari lì, na gianni più, mucho so que chalaga señorita. No desvíes la mirada, quédate cerca de mí. Busco bajo de tu pelo, santina, señorita. Yo quiero partir del mar. Cuídame de mi cabeza, como Bukan sesuatu.
दे आर मल्टीकल्चरल नाव राईट आणि त्या बायच्या संघात कोणाक त्याच्या डॅडी आणि मम्मी त्यांनी बरें सगळं दिला तो सगळं नमुला पाठयता हात खाली आसा दोन गट्ट जाणे आसा आवाज सांगा आमी अलायन्सनी सेम आनी दिसात कागद तुमची सकाळी तुमचो 30 डिसेंबर तुमचो 28 डिसेंबर आता बघा कितल्याक आसा 30 आता कोणाचे दोन पारा जाल्यार कोणाचे राखी जाल्ले तुमचे राखी जाल्ले तुमचे दोन पारा जाल्ले तर तेची एक कापूर तुम्ही सकाळी उतार दिले आणि रात्री उतार दिले इगर्जी दिले बट इन द सेन्स संजेचे उतार दिले सो दे आर द यंगेस्ट वन सो दे आर द विनर्स सो गिव देम अ प्राइज सांगे प्राइज दिया आपल्या या प्राइज हांव खूप आमी दिता तो तुमकां आमी उल्हास पाठयता कंग्रेच्युलेशन एक म्हणटा ना हांगासर एक ल्हानसो गेम इज द लास्ट गेम काय लागता की ह्या मटवान आसलेल्या सगळे जोड्या पैकी खंयचे जोडे पोरणे आसा मोव आनी बायल दोगांय आसा खंयचे जोडे पोरणे आसा आमळ्यार सद्य प्रायज जाल्ले जोडे आसा तेंचे कातरी जिवीत दियल्ले 70 वर्सां कातरी जिवीत दियल्ले जोडे आसा ताका एक प्रायज आसा कोणी आसला ते करून घालून कोणी आसला सांगेत म्हाका कोणी आसता जाल्यार ओके सांगा म्हाका ओके मोबायलान मोबायल दिले म्हाका सद्या माटवान ओके रॉकी आमकां सरयला कितले वर्सांनी आसता तो वर्सां कितले 18 जाले गे 80 जाल्यार 90 2000 2010 20 40 44 इयर्स 44 इयर्स जाले 44 इयर्स आनी एक सर कोणी आसता जाल्यार सांगेत 44 इयर्स चे सर कोणी आसता सांगेत आसा की कोणाक जोडे 44 सर असल्यार ती हांवें काय करता हांव कितें येता तांचे कशें 85 जाले 85 म्हणजे 88 न्ही 85 18 दी 80 जाल्ले माइक ऑफ करिया आता कोणा दिका देवा म्हणजे फक्त एक कोटी आशे जाले कितले जाले तुझे 1918 मॅच्या 5 तारखे जाल्ले तुझे 1918 मॅच्या नोव्हेंबरचे जाल्ले 5 तारखे जाल्ले पयले चल देवले कर तुझे की तो 9 महिने मोड सगळ्या देवा हल्ली पण ते करून म्हाका आज दुसरे